Celebrated annually on February 13th, World Radio Day honors radio as a powerful medium for democratizing information and connecting communities across the globe. The theme for 2026, Radio and Artificial Intelligence, explores the intersection of traditional broadcasting and artificial intelligence using the slogan AI is a tool, not a voice. To commemorate this day, we meet Dr. Shakuntala Bharne, one of Goa's most renowned and multifaceted personalities. A classical vocalist, music writer, poet, author, and Konkani language activist, Dr. Shakuntala has remarkably carved a niche for herself in the field of radio media. While working as a senior announcer at All India Radio, Akashwani, Panji. In this interview, Dr. Shakuntala shares her personal experiences, memories, challenges, and the evolution of women in broadcasting. She speaks about the power of radio to connect people, foster dialogue, and provide information, especially in remote areas. She reminds us of radio's enduring impact, providing real time news, emergency updates, and championship, even in the digital age. This is her story. Dr. Shakuntala, नमस्कार हॅलो welcome to कशे UScape. आसा So Hi. UScape तुम्ही जाणा for the last 15-14 years you are with the UScape. You are doing know a how wonderful job. associated Yeah. with UScape. So आज न्ही आमी तुमकां मेळपा आयल्या ते एक स्पेशल कारणां खातीर. Hi. That is World Radio Day. आज Wow. World Radio Wow. Day ह्या कारणान तुमचे रेडिओंतली जर्नी थोडी अंडरस्टँड जावपा खातीर आमी आज तुमकां वा मेळटा. वा वा सो तुम्ही सांगपा शकता आमकां? रेडिओ जर्नी म्हळ्यार रेडिओ म्हळ्यार कितें रेडिओ इज द ऑडियो मिडिया. ऑडियो मिडिया म्हणजे तुका पळय नासतना तुजे काळजान वचप म्हणजे हांव जो रेडिओ समजलां पळय तें म्हणटकूच जे ऑडियो मिडिया जी आसा आनी विडियो मिडिया किंवा आयची बाकीची मिडिया दीस इज अ वास्ट डिफरन्स इन दॅट. कित्याक सांगता तुका हांव ऑडियो मिडियाक जें डॅप्थ आसा न्हय तें डॅप्थ बाकीच्या मिडियांक आसना. म्हणजे आतां तूं उलयता आसतना कितें हांव तुका पळयतां आनी तुका पळयता आसतना हांव मागीर पॉज घेता. हो पॉज तुका रेडिओचेर घेवपाक मेळना आनी इन केस इफ यू आर टेकिंग इट आयकतलो म्हणटा आरे कितें जालें खंय गेली. सो रेडिओ हें माध्यम इतलें पावरफूल माध्यम, इतलें डेलिकेट माध्यम आनी इतलें वायड माध्यम. घराघरांनी काळजान पावप म्हणजे शकुंतल आयल्या म्हज्या घरा, रेडिओ वाजलो शकुंतल आयल्या म्हज्या घरा अशें प्रत्येकाक दिसपाक जाय. इतलें त्या माध्यमाचें पावर आसा, ताजी शक्ती आसा. म्हणून रेडिओ हें माध्यम म्हणजे म्हाका खूब भावता. बेजिकली हांव म्हजें फर्स्ट इंट्रस्ट इज सिंगींग, तूं जाणा. दुसरो इंट्रस्ट जर्नलिजम, ऑफकोर्स नो डावट. जर्नलिजम हातून भितर मिडिया येता तो येता रेडिओ. आनी म्हजो सामको काळजाचो विशय म्हणटा तो कविता आनी साहित्य. म्हणटकूच ह्यो सगळ्यो गजाली एका बरोबर लोकां मेरेन पावोवपाक एक कलाकार ह्या नात्यान ह्या रेडिओन म्हाका खूब श्रीमंत केलें, गिरेस्त केलें. म्हणजे गिरेस्त म्हळ्यार पयशांनी न्हय, पयशे तर गरजे पुरते आमकां मेळटातच, पयशांचो प्रश्न ना. गिरेस्त एक प्रगल्भता दिली, विचार करपाची शक्ती दिली, वेगळे वेगळे अभ्यास करपाची तांक दिली. दुसरें म्हळ्यार कितें, आतां बाकीच्या बँकेनी कोण शिरविसो करता किंवा बाकीच्या ऑफिसान तांचें काम सामकें तें सदांच करून करून वाज येता. वेर एज रेडिओ ह्या माध्यमान एवरी डे यू आर डिफरंट, एवरी डे यू आर चॅलेंजिंग, एवरी डे you may have any types of problems at home, but you are going to give a pleasant feel for the people. So the moment you are out from the house, but the moment you are in the studio, you have to forget everything. जशें आमचे गुरू आमकां सांगताले की जेन्ना तूं स्टेजीचेर बसता तेन्ना यू आर रुलींग, यू आर अ एम्परर, यू आर अ किंग. म्हणजे तुजे इतलो व्हडलो कोण ना, कळ्ळें. तीच क्रायटेरिया हांव रेडिओक लायता. जेन्ना हांव स्टुडियोन त्या कदेलार बसतां एनाउन्सराच्या तेन्ना म्हाका खबर आसा की ह्या रेडिओन म्हाका ह्या कदेलाचेर बसयलां लोकां मेरेन पावपाक, लोकांक एंटरटेन करपाक, लोकांक आनंद दिवपाक, प्रत्येक खीण जगपाक. आनी आतां खास करून
जे नवे ट्रेंड आयला तातूंत भितर फोन इन प्रोग्राम म्हणून जो प्रकार सुरू केल्लो आमच्या FM रेनबो जो स्टिरिओफोनीक रेडिओन, तातूंत भितर विचारनाका ताजे प्रत्येक ऑडियन्स आमकां कशें आमी ऑडियन्स पळयता आसतना कशें पळयतात की मिडल क्लास, अपर मिडल क्लास, जनरल, पुणून हो रेडिओ जो आसा तो रस्त्या वयल्या प्रत्येक मनशाचो विचार करता. म्हणजे बाकीच्यांक TV घेवपाक परवडना, बाकीच्यांक म्हारग अशे फोन घेवपाक परवडना, बाकीच्यांक हे WhatsApp आनी Facebook तसले करपाक परवडना. अशा काळांत सुद्दां आज रेडिओ लोकांच्या काळजान भितर पावता, खेड्या पाड्यांनी पावता आनी ताका लागून ह्या रेडिओचें जें खासियत जी आसा, खाशेलेपण आसा तें अशा पद्दतीन हांव ताका मांडटां. दुसरो जर प्रश्न तूं म्हाका विचारशी की शकुंतला भरणे एक गायिका ह्या नात्यान तुका रेडिओ ही आठखळ काय तुका फुडें तुगेली कला व्हरपाक त्रास जाता? हांगा म्हाका एक गजाल सामकी ठासून सांगूंक जाय. कित्याक सांगता, म्हजो जो रेडिओ प्रवास सुरू जावचे पयलीं हांव डॉक्टर गंगूबाई हनगल हांच्या घरा आशिल्लें. तेन्ना हांव हें प्रोफेशन घेवंक शकतलें काय ना गावपाचें, कारण प्रोफेशन इज व्हेरी डिफिकल्ट. म्हणजे तुका लोकांनी एक्सेप्ट करूंक जाय, तुका कार्यक्रम मेळपाक जाय. म्हणटकूच हांवें हळू एक दीस पेपरार एड वाचली आकाशवाणीचेर निवेदिकेची एक जागो आसा. तेन्ना हांवें हळू वचून तिका विचारलें. तिणें सांगलें कितें जाणा, तेन्ना तुगेलें इंटरनेट बी कांय ना, गाणें रियाज करप आनी रियाजा बरोबर मोठे मोठे कलाकार आयकप हो सुद्दां रियाज. कारण ते कितें करतात, ते कशें गायतात, ते खंयचो सूर कसो लायतात हें सगळें आमकां आयकुचें पडटालें. तें जर तुका बरें आयकुपाक मेळत, बरो रियाज करपाक मेळत जाल्यार आकाशवाणी पणजी सारकें एकूय स्टेशन ना. तुमच्या स्टेशनाचेर बऱ्यांत बरी लायब्ररी आसा हें म्हाका डॉक्टर गंगूबाई हनगलान सांगलें. आनी समजा तूं सिलेक्ट जालें, फक्त निवेदिका ही मर्यादा दवरनाका. तुजें गाणें आयकत राव, लायब्ररीन बस, प्रगल्भता वाडय, कारण भायल्यान तूं भितर वचून आयकूंक शकचें ना. स्टाफ जाल्ल्या कारणान तुका तें सोंपें जातलें. दुसरी गजाल, जो जो टायम मेळटा रियाज करपाक, ताणें कशें केलें, ताणें स्वर खंय लायलो, ताजो खटको कसो जालो, ताजे सुरेग कशे जाले, ताणें खंयच्या तालान घालें, खंयच्या तालार बसलें, ह्यो सगळ्यो बारीक बारीक ज्यो गजाली आसा त्यो तुका थंय मेळटल्यो. आतां एक हे क्लासिकल जे गावपी आसा तांची एक हें आसता कितें की तांकां आपलें गाणें सर्वश्रेश्ठ दिसता. इट इज बट नॅचरल. पुणून म्हाका आनीक एक ताजो फुडलो फायदो जालो तो तुका सांगता. म्हणजे आमकां इतली अभिजात गायकी ती सामकी बंदिस्त. किराणा घराणे, जयपूर घराणे आनी खंयचे घराणे, सिलेक्टेड आर्टिस्ट आयकुवप, बरें आसा तितलेंच आयकुवप अशें आशिल्लें. पूण रेडिओचेर पावतकूच जेन्ना म्हाका नोइंगली म्हणया अननोइंगली म्हणया ऑल टायप ऑफ म्युजीक आय यूज टू लिसन. विविध भारतीचेर वेगळे वेगळे लोकसंगीत, वेगळे वेगळे खंयचे राजस्थान, हिमाचल प्रदेश खंयचे लोकसंगीत, गोंयचें लोकसंगीत, वेगळे वेगळे स्टीवी वॉन्डर आनी मायकल जॅक्सन तोय बी वेस्टर्न म्युजीक, पोर्तुगीज म्युजीक, अशें वेगळे वेगळे म्युजीक आयकल्ले कारणान म्हाका एक गजाल कळ्ळी की संगीत हें येदें व्हडलें विश्वव्यापी माध्यम. आमी फक्त म्हजें संगीत बरें, शास्त्रीय संगीत बरें इतलेंच म्हणून उपयोग ना. जगाचें संगीत इट इज एन युनिवर्सल लँग्वेज, विश्वव्यापी भाशा. ह्या विश्वव्यापी भाशेक म्हाका म्हज्या काळजांत पावोवपी माध्यम म्हणजे रेडिओ. रेडिओचो जल्म कसो जालो गोंयांत म्हणजे आकाशवाणीचे. हांव आकाशवाणीचें मनीस आशिल्ल्या कारणान प्रत्येक गांवांत त्या गांवांतले माती, त्या गांवांतली कल्चर, त्या गांवांतली भाशा आनी त्या गांवांतले एकंदरीत सगळो लोकवेद हे सगळ्याची राखण जावपाक जाय हो ताजो फाटलो उद्देश आशिल्लो. म्हणटकच गोंयचें जेन्ना हांव म्हणटा तेन्ना हें गोंयचें म्हणटकच कोंकणी भास, दुसरें म्हणजे कोंकणी कल्चर, तिसरें म्हणजे हांगा आशिल्ल्या गोंयच्या लोकांची वेगळी वेगळी वरायटी. ह्यो सगळ्यो गजाली सांबाळून दवरता आसतना रेडिओ ह्या माध्यमाचें खास म्हत्व. ताका लागून ह्या कोंकणी रेडिओक किंवा गोंयच्या गोंयांत एकूच स्टेशन गोंय सामकें सोंपुल्लें. कित्याक रेडिओन एक्सेप्ट केल्ली भाशा आमची सर्वसामान्य मनीस उलयता ती, म्हणजे जी आमकां कोंकणी दिसता ती. म्हणटकच ह्यो ज्यो गजाली आसात आनी ह्यो गजाली राखून दवरपाची गरज कित्याक आसा की ती म्हजी वळख.
हांव गोंयकार हांव खंयी पावूं जगाच्या कोपऱ्याक, पुणून म्हजी वळख ह्या जगाक पावयता तो रेडिओ. आनी म्हणूनच हो वर्ल्ड रेडिओ डे जो आसा न्ही, ताजें म्हत्व खूब आगळें वेगळें अशें म्हाका दिसता. डॉक्टर शकुंतला, आमी जेन्ना तुमकां आयकता रेडिओचेर हय. तेन्ना मिन्स आमी त्या फ्लोआचेर वता आनी आमकां तें बरें दिसता आयकपाक. पूण ताजे फाटलो व्याप कितें आसा तो तुमी थोडें एक्सप्लेन करपाक शकतात? आकाशवाणीची निवेदिका ह्या नात्यान म्हाका दिसता एक वेगळी तांत्रीक गजाली ज्यो रेडिओच्यो आसात त्यो पयलीं लोकांक सांगच्यो पडटल्यो. कारण स्टुडियोन भितर वेगळे वेगळे फॅडर्स आसात. आतां एक काळ आशिल्लो म्हजे सारके जे एनावन्सर आसा ताका तिनूय काळ मेळ्ळा. म्हणजे टेप डॅक, टर्नटेबल्स, ताजे उपरांत कंप्युटराच्यो सीडी घालप, आनी आतां ताजे उपरांत जें आसा तें सगळें डिजिटायज जावन कंप्युटरा वयल्यान त्या नेटिया सिस्टमांतल्यान लोकां मेरेन पावप. ह्यो गजाली जेन्ना आमी करतात तेन्ना ज्या नवे नवे टॅक्नॉलॉजीक आमी मुखार वतात. आतां आमी फाटल्या जमान्यांतले आशिल्ले कारणान ह्या टॅक्नॉलॉजी कडेन जेन्ना केन्ना जेन्ना आमचो हात सारको घोळिल्लो ना अशें आमकां दिसता, तेन्ना आमचे तांत्रीक विभाग आसा, आमचे इंजिनियर्स आसात, तांणी आमकां कांय गजाली शिकयल्यात, कांय गजाली तातूंतल्यान आमी शिकूंक पावल्यात. सांगपाचो भाग कितें, आमी लोकां कडेन उलयतात, आमी टॅक्निकल गजाली करतात. म्हणजे आमची जी निवेदकाचो जो बाजू आसा तो म्हाका सदांच दिसला की वी आर द बॅकबोन ऑफ द रेडिओ. म्हणजे बाकी सगळे प्रोग्राम तयार जावन जेन्ना लोकां मेरेन पावोवपाचें काम आमी करतात आनी ताजो एनावन्समेंट आमचे कडल्यान वता की आतां तुमी आयकात अमकें अमकें. म्हणटकूच ह्यो सगळ्यो गजाली टॅक्निकली हँडलिंग द स्टुडिओ, टेक्निकल पार्ट इज ऑल्सो हँडल्ड बाय अस. आनी हें ट्रेनिंग सुरवातीकच आमकां दिल्लें आसता. आनी रेडिओन तूं जितलें ते टॅक्निकल भागान तुजो हात घोळटा तितलें एक बरी निवेदिका, आनी तातूंत तुजें उलोवपूय आसात. खुबश्यो गजाली आमी अशी हेवटेन आयकतात तेवटेन आयकतात, कांय गजाली आमकां कळटात लोकां कडल्यान, कांय गजाली आमी शिकून घेतात. म्हणून आमकां हें रेडिओचें माध्यम खूब लागीं दिसता. प्रत्येक दीस ग्रहपाठ, जाका आमी होमवर्क म्हणटात, तो म्हाका करचो पडटा की बाबा फाल्यां हांव कितें उलयतलें, फाल्यां खंयचो दीस. आतां तुवें वर्ल्ड रेडिओ डे म्हणलो, वर्ल्ड रेडिओ डे म्हळ्यार कितें, हे सगळें वर्ल्ड दिसाचें हें आसा त्या दिसाचें म्हत्व कितें, हांव पदां खंयचीं घालतलें, खंयचें पद इज रिलेटेड टू ऑल दीस. ह्यो सगळ्यो गजाली कळपा खातीर आमकां अपडेट जावचेंच पडटा. आनी आज तर तुका रेडिओ सामको जगाच्या काना कोपऱ्यान पावता. आमचे कडेन एप आसा, आमचे कडेन कंप्युटर आसा, आमचे कडेन सगळें आसा. म्हणटकूच हें रेडिओचें माध्यम, बाकी माध्यमाचें तुका हांव कांयच सांगूंक शकना, पूण रेडिओच्या माध्यमाक इतलोय शक्ती आसा की खंयच्याच मोमेंटार ह्या रेडिओच्या माध्यमाक मरण ना. डॉक्टर शकुंतला, तुमकां खबर आसा युस्केप डील्स विथ विमन, हय. आनी तुमी इतले यू आर सच अ ह्यूज इन्स्पिरेशन एज इट इज. खूबच व्हडले पर्सनॅलिटी आसा आनी आमचे यंगस्टर्स आतां तुमचे कडल्यान घेताच इन्स्पिरेशन. देर इज नो डाउट अबाउट इट that you are inspiring to not only to the youngsters, to any age group. इतले तुमचे व्हडले पर्सनॅलिटी आसा. म्हाका इतलेंच कळपाक जाय तुमचे कडल्यान की तुमचो एक स्पेसिफीक एडवायस आजच्या भुरग्यांक जो तुमचे ह्या फिल्डान, स्पेशली आमी रेडिओचे त्या बद्दल उलयतात ताचे खातीर, सो रेडिओन तांकां थोड्या भुरग्यांक इंट्रस्ट आसा, तर तुमचो कितें एडवायस आसतलो तांकां की तांणी कितें करचें आनी कशें तांणी फुडें सरचें? एक गजाल महत्वाची बायलांच्या बाबतींत, म्हणजे आमचे कडेन आकाशवाणीर तश्यो आसात त्यो चलन चलयो आसात, फॉर युअर कायंड इन्फॉर्मेशन. आनी दुसरें म्हळ्यार बायलांचे खास कार्यक्रम जातात. आतां हें माध्यम जें आसा तें माध्यम तुका एका वेगळ्याच लेवलचेर घेवन वता. स्वताचो आवाज तूं कितलेंय बरें उलयता, कितलेंय बरें केलें, तरी पुणून ब्रॉडकास्टिंगाक तुजे मायकार वतकूच आवाज कसो वता इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. म्हणटकूच सदांच म्हाका दिसता की कानाक आपलो हेडफोन लावून आपलो आवाज आपणें आयकप. आमकां डॉक्टर गंगूबाई हनगल, जी गुरू म्हज्यो आसा न्ही, ताणें म्हाका सदां सांगप की तूं जो रियाज करता तो रियाज तूं स्वताक पयलीं आयकून पळय. आनी म्हाका कॉमीक दिसताली, बाबा स्वताक आयकुवप म्हणजे कितें काय हें, म्हाका कशें आयकतलें. म्हणून ना,
तो स्वर जाग्यार लागसर तुवें परत परत गावप. तो लागलो काय ना हो तुका स्वताक पयलीं कळूंक जाय. म्हणजे आत्मसमाधान ज्यो गजाल आसा न्ही ती महत्वाची. आतां पळय रेडिओचेर जर तूं म्हाका विचारशी जाल्यार म्हज्या भुरगेपणान कमलादेवी राव देशपांडे खळार मळार प्रोग्राम करताली. त्या प्रोग्रामान म्हाका खूब शिकयलें. कारण आमी ल्हान भुरगीं आनी ती ताई जावन आमकां वेगळे वेगळे प्रश्न विचारताली. ताजे उपरांत आयली ती शिक्षणीक वितरावणी. शिक्षणीक वितरावणी एक विशय घेवन वेगळ्या वेगळ्या पद्दतीन टिचर आनी भुरगीं उलयतालीं. मागीर हिंदी पाठ म्हणून नांवाचो प्रकार आशिल्लो. ताजे नंतर युववाणी नांवाचो प्रोग्राम आशिल्लो. युववाणीन युथा खातीर तांकां डेव्हलप करपा खातीर. म्हणजे रेडिओ ह्या माध्यमान सगळ्या कार्यक्रमाक सगळ्या विशयांक स्कोप आसा. आपलो विशय खंयचो, म्हजो विशय खंयचो. म्हजो विशय जर संगीत जाल्यार हांवें संगीताच्या दृश्टींतल्यान रेडिओ खंय आसा तें पळोवप. म्हजो विशय जर नाटक, आतां हांव म्हणटा कितें, जी रेडिओचेर काम करपाक सोदतात एनाउन्सर म्हणून तांचे खातीर आवाजाची परीक्षा किंवा आवाज कसो थ्रो करप ती गजाल. म्हाका दिसता की आमी बायलांनी सतत रेडिओ रांदचे कुडीन दवरप आनी तो आयकत रावप. आयकता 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 तुका कांय गजाली सहज कळपाक लागता. संगीताचे अखिल भारतीय कार्यक्रम येतात तातूंत शास्त्रीय संगीत आयकुपाक मेळटा. लोकसंगीत येतात तें आयकुपाक मेळटात. संगीताचे वेगळे वेगळे प्रकार येतात. जर तर तुजें कलाकार म्हणून त्या कलेन इंट्रस्ट आसा जाल्यार तूं तें आयकता. तुका शेतकामती म्हणून शेतान बाबा खंयचें बी रोयलां, खंयचें भात येता किंवा खंयचें सारें घालप, कशें घालप, शेताची काळजी कशी घेवप, तेय प्रोग्राम आमचे कडेन आसा. हें माध्यमूच अशें आसा, त्या माध्यमांतल्यान तुका वायट गजाली अननोइंगली तुजेर संस्कार पडटात आनी त्यो जायत रावतात. आनी इट इज अ ब्युटिफूल मोमेंट टू हॅव अ वर्ल्ड रेडिओ डे. म्हणजे जागतीक रेडिओ दिसाच्यो ज्यो मनाच्यो भावना आसात प्रत्येक मनशाच्यो, ह्या प्रत्येक मनशाच्या भितर एक रेडिओ आसा. तो रेडिओ आमी जगा मेरेन पावोवपाचो प्रयत्न करून आयचो हो सुंदर असो दीस मनोवया आनी मन का रेडिओ सुन्ने दो जरा म्हणया आनी काळजाचो रेडिओ आयकत रावया. देव बरें करूं.